वीक्षकांनो तुमकां समेस्तांक बळकुंजे फिरगज उपाध्यक्ष डॉक्टर फ्रीडा रोड्रिगसाचे तर्फेन मोगाचे प्रणाम। जेजूच्या जल्माच्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी आसां आनी प्रस्तुत प्राजीत काळार आमचे पातक रडोवन आमची जिणी बदलूंक हो एक आमकां ओरतो अवकाश। आमच्या पातकांचे बोगसाणे ह्या जाक आमकां दिता तरी आमच्या पातकांच्या शिक्षेची माफी जोडूंक थोड्या पूर्ण शेतांक भेट दिसे म्हणून आमच्या इगर्जमतेच्या वडिलांनी आमकां उलो दिला। ह्या दिशेन आमी बळकुंजे फिरगजगारां एप्रिलाच्या 15 तारीखेर बळकुंजे तावन पाक्षिकिरेक पायवाटेचे पयण म्हळ्यार पादयात्रे करून समकल्या। ह्या पयणा वेळार आमकां आत्मीक मानसीक तशेंच दैहीक बरेपण लाभलां। देवाचें हजारपण आमचे थंय आमी भोगलां आनी ह्या खातीर हो अवकाश आमकां मेळिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिता। तुमकांय पावट आसा तर असलेंच पयणा तुमी करूंक आमी तुमकां उलो दिता। आमी केल्ल्या पादयात्रेची एक अपुरबायेची झळक पळोवयांगी। हांगासर देव आमकां नीज मेळटा आनी तुमकां हांवें सांगलें आमी मागणें करता तेवया म्हणून त्या मागण्याच्या वातावरण आसता आसतना वस्तू आमकां बरेपण मेळटा। त्या देखून दिन संगतीचें बरेपण हांवें सांगितलें एक दैहीक बरेपण कितले घंटो आमी चल्ल्या कितले आमकां कूड कितली स्ट्रॉंग जाली फिजिकली आमचे नर्व्स कितले स्ट्रॉंग जाले आमचे हार्ट कितले स्ट्रॉंग जाले ब्लड सर्क्युलेशन कितले स्ट्रॉंग जाले ठीक आहे। दैहीक मानसीक तशेंच आमी एक मागण्याच्या वातावरणाचेर आमी आयल्या देवाक समर्पूंक आमी आयल्या वस्तू स्ट्रेस आमचे उणें जाता एक शांती आमकां मेळटा पळय ह्या घुसमणेच्या संवसारांत ह्या मोबायलाच्या संवसारांत आमचे आमी चलोवन देवाक नियाळ येवचे हे एक बाद्द संवय ही आमकां खंय मेळना। सो मानसीक वस्तू आमकां बरेपण आमकां मेळटा उपरांत आत्मीक बरेपण आमकां मेळटा पळय आमी मागणें करताले आमी आसले पुरा वस्तू तेच म्हळ्यार आत्मीक ते आमकां एक व्हड आमकां मेळटा। सगळे सांगता घालतना सगळे आमच्या व्यक्तित्वाकच ह्या भगवंत हापत्याक आमकां भगवंतपणासून आमकां साध्य जालें। उपरांत हे पादयात्रे आमकां ह्या फावटी आमकां जेसीन आमकां हांगासर अवकाश दिला। तुमकां हांवें सांगलें पादयात्रे म्हळ्यार आमच्या पातकाची माफी जोडूंक आमकां एक अवकाश कश्ट आमी ताकलीफ करूंक आसा। तुमकां हांवें सांगलां पातकां पातळ्या बक्षिता आमची पूण पातकाची शिक्षा तो आमकां बक्षूंक ताका अधिकार ना देवान मात बक्षिची त्या देखून आमी कितें पळय अन्याय करता पातळ्या बक्षिता पूण तो अन्याय आमी प्राजीत मनीसांक मेकअप करीचे त्या देखून खरेंच मात आमी हें करता दान धर्म करता मस्त नवी ताच्या पुस्तकांत आसा कोण दान धर्म करता ताची पातकां बक्षता म्हणून पळय आमी दान धर्म करता मस्त मागणें आमी करता कुमो करता आमी ठीक आहे। त्या देखून ह्या मरिफात आमकां हांगा ह्या भगवंत जाग्याक हांगासर येवंक आमकां वडी बाबान अवकाश दिला। पातकांची माफी शिक्षेची माफी आमकां जोडूंक मात्र न्ही देवा लागीं आमी इल्लें बसून आमकां संबंध बरो करूं हें आमी वतीन बरें जालें म्हज्या जिवनांत फर्स्ट टायम हांवें येवचें ह्या पवित्र स्थळाक म्हळ्यार यात्रेक वयर करना आनी म्हाका सगळ्या ग्रुपा सांगाता येवंक आमच्या पिरगज ग्रुपा सांगाता येवंक म्हाका बारी खुशी जाली संतोश जालो देखून हांव देवाक अर्घ दिता। म्हाका यात्रेक पयलांचे मस्त आशा आशिल्ली पूण म्हाका पांय दूख आशिल्ल्यान येवंक जायना जावंक साध्य जालें पूण म्हाका येवयेत वेहिकलार येवयेत म्हणून म्हाका आपोवन हाडलें आनी थंय जावन हांगा म्हणसर हांव मागणें म्हणून हांगा सांगातात आयलें बरें म्हाका बगलें म्हाका वस्त संतोश जाता आनी सगळें सांगाता मेळोन म्हाका म्हाका फावो केलें हांवें देवाक अर्घ दिता। एक वेळ म्हाका बारी व्हरतो विशेश संतोशाचे हे जेवण मस्त आशा आसले एक अवकाश मेळवना एक ह्या फावटी एक अवकाश मेळ्ळा तशें पुरो आसा म्हणून भोगवला ते सगळे सांगाता मेळोन एक संतोश एक मागण्याचें वातावरण आसलें आमचें ती मस्त आशा आसली म्हाका पाक्षी यात्रेक पयलां बिकॉज कुटुंबा सांगाता हे म्हणून म्हाका मस्त आशा आसली म्हाका
देवाने बाग फावो केल्या खातीर हांव देवाचो अर्घ पयलीं म्हाका मस्त बरें लागलें कित्याक म्हण सांगल्यार मस्त खुशी जाली मानसीक जावन दी आत्मीक जावन दी मस्त खुशी लागली आनी ह्या फिरगस घरा सांगात येताना मस्त खुशी जाली तेच मागणी करून येताना कशें हांगासर आमी पावल्या म्हणलें तें कळना त्या देखून देवाक अर्घ दिता सांव पावलाची आनी सांजुदाची दराळ आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या फिरगसीचेर सर कुटुंबाचेर पावोवन दी म्हणून पादयात्रेकरीचे म्हणले म्हाका मस्त आशा आसली आनी येताना म्हाका मस्त खुशी जाली सकाळ सांगाता म्हणून येताना मागणे आनी तेच काकुलती तेच सगळे म्हणटाना आमकां आयिल्ली वाट कशी म्हणल्यार आमकां कळवना येतले बऱ्याच तरान आमी सांजुदाच्या पुण्याशिकवेन पावला आनी मस्त खुशी जाली मस्त संतोष जालो आनी सांजुदाची बेसांव आमकां सकाळाक आसतली म्हणली हांव बातयेन सांगली म्हाका यात्रेक पयन करूंक मस्त बरें लागलें करण्यात आसतना म्हाका यात्रेक पयन करूंक मस्त बरें आशिल्लें पूण थोडे अडखळी आशिल्ले तरी ते अडखळी मदें हांव आयली वाटेर येताना म्हाका मागणें सांगून येताना मतीक मस्त समाधान मेळ्ळें यात्रेक पयन बरें जालें सांपावलेच्या पिरगजी सावन सांजुदाच्या पिरगजी पर्यंत यात्रेक पयन बरें तरेन देवाक अर्घ दिता असो वेळ गेलो म्हणलें कळूंकच ना या यात्रेचो पयन वरी म्हाका बरी भलायकी लाभल्या म्हणून त्याचे पयण एका घंट्या पर्यंत जालें मागण्याचें वातावरण आसल्या वरवीं आनी सगळ्याच कुटुंबाच्या लोकां उरतो देव मस्त खुशी जाली मानसीक आनी दैहीक भलायकी मेळ्ळ्या म्हूण म्हाका बघता सांजुदाचे आनी सांपावलेचे आशिर्वाद समेस्ताचेर आसून दी पादयात्रेकरचे पयल्या फावटी आनी हो अवकाश फावो करतिल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता मस्त चलोन आमी आयल्या सकाळ सांगात चलतना मागणें करून येता आसतना एका तराची एक आत्मीक दादोसकाय भोगली आनी ह्या थळारी देवान आमकां सगळ्यांकी बऱ्या भलायकेन राखल्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता आनी हाचे खातीर विनत केल्ल्या सर्वांचो काळजांत हांव उपकार करता देव बरें Wow.